With an aim to bring forth ideas and issues that matter, Para Youth came together to form their very own Para Youth Wing. Michael Lobo's son Daniel Lobo, while speaking to media, has called on youth from all over Goa to participate in this their initiative and has requested other panchayats to launch such initiatives to pull in the youth. मनीस वो 80-90 सहज जगता कित्याक मेडिकेशनूय वाडलेलें आसा पूण 100 वयर आमी जगना. सो जेन्ना वो आमकां जल्म देवान दिल्लो आसा सो आमचें एक कर्तव्य आसता, रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता की वी हॅव टू गिव इट बॅक टू द सोसायटी. आनी हें चिंततना जेन्ना यूथ जेन्ना तुमी आसता, जेन्ना यंग जनरेशन जे आसता तेन्ना ह्या युथाक एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता की बाबा तुमचें काम कितें, तुमकां जल्माक कित्याक लागून घातल्या. कित्याक जेन्ना तुमी समाजान वावुरतात जगतात सगळे पूण कशें जगप हें इम्पॉर्टंट आसता. आनी दुसऱ्या खातीर जगप हें व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. स्वता खातीर सगळेच जगतात आनी जर प्रत्येक जण जर आपापलो जर विचार करपाक लागलो जाल्यार तुमी समाजान जे उदरगत पळयता ती उदरगत घडची ना. सो जेन्ना समाज आनी हो समाज आमचो इंटिग्रल पार्ट आसा तो घडटलो आनी तो घडोवपाक जाय आनी तो फुडें व्हरपाक जावो जाल्यार प्रत्येकान आपली जी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता, आपली जी ड्युटी आसता ती करपाक जाय. आनी जल्मान जे आमकां घातलेले आसा ते जल्माचे चीज करपाक जाय. सो यंग जनरेशन्स आसता आनी जी तुमकां 25 वर्सां आसता इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. जी 25 वर्सां पयली आसता ती खरेंच इट इज अ ब्लेस्ड इयर्स देवान दिल्ली आसतात. आनी ज्यो एक्टिविटी तुमी 25 वर्सां करतले, जे कॅरेक्टर तुमी घडयतले, जे गूण तुमी संपादन करतले, कित्याक फाल्यां जर गॅबी आसा, गॅबी जर इस्टॅब्लिश जातलो, जर समाजान जावन नांव करतलो, तेणें बरें कार्य समाजान करूंक जाय. जे 25 वर्सां पयलीं आसता पळय तुमी जे घडयतले, जे विचार तुमी हाडटले आनी जे एटिट्यूडान तुमी चलतले, दिस इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो जेन्ना तुमचें हें वय आसा नाचपाचें खेळपाचें, अवश्य तुम्ही खेळोंक जाय, नाचोंक जाय, पार्टी करूंक जाय, पूण महत्वाचें कितें आसता बाबा आपलें मिशन कितें लायफान, आपलें लायफ कशी आसूंक जाय, आपूण कशें कंट्रिब्यूट करूं शकता, स्वताक कंट्रिब्यूट करूं शकता आनी समाजा खातीर कंट्रिब्यूट करूं शकता. जर आमी समाजान वावरना जाल्यार आमचें आयुश्याचें आमी व्हडलें चीज करिना. अशी एक म्हण आहा की इट इज इम्पॉर्टंट टू बी व्हेरी पर्पजफूल इन लायफ, नॉट टू बी सक्सेसफूल. चडशे सक्सेसा फाटल्यान धांवत आसा, चडशे वेल्था फाटसून धांवतात. that is not a success. Success has to be with some purpose, because when we are here with a purpose, आता तुम्ही हांगा येयल्या, you have come here with a purpose. You have not come here to succeed. Now purposeful person जो आसता, जेका purpose objective आसा, he will contribute to the maximum to the society. आणि जो सक्सेसफुल आसता, तुम्ही पहिले आसतले बिझनेसान की तो समाजा कडसून जाता तितले पयशे करतात. आपण व्हडले जाता बिझनेसान, बट द ऑब्जेक्टिव्ह इज ओनली टू बिकम सक्सेसफुल, नॉट पर्पजफुल. सो रिमेंबर दिस, यू हॅव टू बी व्हेरी पर्पजफुल इन लायफ अँड नॉट टू बी सक्सेसफुल. निमाणे करीन हांव एकूच सांगता, ह्या समाजान तुम्ही जर पळोवंक गेल्यार 3 भाशेचे मनीस असतात. व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट, रिमेंबर दिस. ह्या समाजान ते गोंयान जावं, भारतान जावं, एशियान जावं ग्लोबली 3 भाशेचे मनीस असतात. 3 भाशेचे. पहिले जे भाशेचे मनीस असतात, फर्स्ट टाइप ऑफ पीपल, दे आर कॉल्ड idiots. They are called as idiots. Now who are these idiots? Idiots are not by nature. Idiots are those people who are concerned only about themselves. They are selfish people जो आता उदरगत करता, व्हडलो जाता आनी जो फक्त आपलोच विचार करता. तेका पेपर वाचपाचें ना, तेका समाजान कितें घडोवपाचें ना. फाल्यां इलेक्शन येयलें तो कंट्रिब्यूट, ग्राम सभा जाता तो कंट्रिब्यूट करचो ना. खंय तशेंच सगळ्या गोंयान मागता की सगळ्यांनी युथान फुडें येवन बरी इनिशिएटीव घेवची आनी सगळ्या युथाक फुडें काडचें आनी फुडें
आमी फुडें सरोन भुरगे फुडें सरोन यूथ गोवा चलोवपाक जाय त्या खातीर सगळेच भुरगे फुडें सरोन फाल्यां हें करपाक जाय. काम करता आसतना सिन्सियरिटी आनी हॉनेस्टी दवरपाची गरज आसा. आनी दुसरें म्हटल्यार क्रिटिसिजम ही जातात, प्रत्येक लोकां कडल्यान क्रिटिसिजम जाता, लोक कितें ना कितें म्हणटले, पूण केन्नाच फाटीं पळोवंक जायना. आनी फाटीं पळयनासतना तुमी काम करपाची गरज आसा. पारानच न्ही तर पारा सोडून गिरी आसा, कलंगूट आसा, हे सगळे भाग आसा, तितून तुमचो हो यूथ वीक चालू करपाची गरज आसा. आनी अशें करता जाल्यार तुमकां कोण रावंक पावचना ही म्हाजी गॅरंटी आसा. आनी तुमच्या कडेन समज सारको वील आनी पावर आसा सारको, खरेंच तुमकां कितें करपाचें आसा जाल्यार सोसायटी खातीर, लोकां खातीर, जाल्यार तुमी करा. हांवूय तुमच्या बरोबर आसा, डॅनियल लोबो तुमच्या बरोबर आसा, आनी सगळे भुरगे समज तुमच्या बरोबर आसा जाल्यार तुमी खंयचे एका फायट दिवंक शकता. आणि डॅनियलान इनिशिएटीव घेतला हो पारा यूथ विंग. आय एम व्हेरी एक्सायटेड. हांव खूब हॅपी आसा बिकॉज डॅनियलान हो इनिशिएटीव घेतला म्हणून. बिकॉज हेची खूब गरज आसा आमकां यंग युथाची. कित्याक आमचे गोंयचे जे यंग यूथ आसा एट द मोमेंट डिफरंट कडेन डायवर्ट जालेले आसा. सो ड्यू टू नो सपोर्ट म्हाका दिसता हो बरो व्हडलो प्लॅटफॉर्म आहा तेंकां. हेज्या थ्रू जे कितें तेंकां कितें इनोवेटीव आयडियाज आसा, कितें आसा, दे कॅन प्लेस हियर. तेंकां तेंचो डॅनियलाचो सपोर्ट आसा, प्लस आनीक तिचे साथीदार आसात ते वावुरतात. आनी म्हाज्या हिसपान म्हाका दिसता ह्या हितून सगळ्यांनी नॉट इवन विलेज फ्रॉम पारा विलेज, गिरी विलेज जावं सांगोळडा, वेरेवर खंयसून येतात जे आमचे भुरगे आसा. सो व्हेरी गूड इनोवेटीव आयडिया बाय द डॅनियल. हांव तेंकां मना पासून थँक्यू म्हणटा. पारा यूथ विंग आमी घडोवन हाडला कित्याक तर आमचे यूथ तांकां खूब आयडियाज आहा, प्रोग्रेसीव आयडियाज आहा. हो प्लॅटफॉर्म तांच्यांनी यूज करचो आपले आयडियाज वा इश्यूज वयर काडपाक. आनी आमी फूल सपोर्ट तांकां दितले. कसले इश्यूज आहा जाल्यार आमी वयर काडटले आनी सॉल्व करतले. आनी प्रोग्रेसीव आयडियाज आहा जाल्यार जाता तितले बेगीन इम्प्लिमेंट करतले. आनी म्हाका हें दिसता की आमच्या पर्राचेच यूथ हांचे हें करूंक पावना. बाकी सगळे आमचे सायडीचे पंचायत ज्या गिरी पंचायत, नागवा पंचायत, वेल्ला गाडग्या तेंच्यांनी सुद्दां हे इनिशिएटीव घेवंक जाय. भुरग्यांनी फुडें सरपाक जाय. थँक्यू.